registră și eta do booking zona. Maka să bănta do tane zona. Ia să le antă zâmbrele a sumesta au bări sans măcta. Diso orto deva nam ca fau kello. Deva ca mi arga de ucio ta ce ucara că râni zonzo. Voi mă gălcelo? Aici, azi, povitr să trimită poile bodi Jizu cu apre care sunt ghiun Krishan azi am ce sume cu boasa. Tu că sume este ia care e că ia care e ce cărbări de un zice Maneste Saumia ani Claudi Cruz în ce n-am tu că mă rog eu că mă gata mă gășe nu e care e ile vedea arăt zile tării vedea arăt cum tu au tu ce ton păr vând de mă gășe nu ata salantă salăcea dar vădea nu vesată aici care e ce cărbări Maneste Claud între ce thakha jai family am avut unul dita Chris Sean taja au avut bapa sangata ani bapa sangata tășis aje sangata bucarinci ani surga reili vedi sobunci ata am asumoru Chris Sean taja gut masome ami somai stari bostu lagades ami tari ojivia ani taka ia riti avedi sogar kare एक नजर हमें भी दिखा देना कैसे दिखता है बूटा हाउ डज दिस फैमिली लुक्स भाई वो कैसे ना बड़े दिखता एक बाकी बूटा देखो ना या खरे अच्छे या खरे अच्छे उल्लास पटे था माने इस क्लाउड आने सब में हंगाम तुम का या खरे अच्छे उल्लास तुम ही तुम ची बस का क्या ची खरे स्वागत करो मुकरेता क्रिस्टस बाउ क्लेम Deșeți, mentor fiindrătice, saia cu mâna din bancă, Ashwin Trasta, ani deșeți Roma ta mailea, sister Jessie Ganga, o suagă cu mâna. Ani deșeți, am suagă cu mâna, Seri Devi, Ishta Matra, Vade Gara, Vade Sugurkar, ani Pratyadi, Anga Sir Zambia, Tunga Sir Vang Suagă. Welcome to everyone who have gathered here. So good evening. Swagat ke liye khade tu kahan hai? Bolo yo ghar makta. Service purti am soras na. Post na ani sambalna. So me chiz ho amasar wachi pat gazdo ya samsari aino. Ani as tos chiz ho Christ mote ani rupa unde ani voi namukandra Krista cha kal janta ila ya amcha sarvanda rak ya vakta ya samarpa cha vakta puda skurta vadi jamna sa tikuna da ulo dita pade cha gurkara joini cruz ani mukari unche ani imak nevidi sarol marchi samaystani ami bhakti punani kubira unche ami kantara dwari ya ta magnya vidya bi aran kari Deum somokarta Deum ka sambalta Ek mogal bapai pari Deum somokarta Sakalita sans bharya Arye gadhi gadhi एक मोचा मेटा देव मोसो मोकरता देव मोसो मोकरता देव मा का संभालता एक मोगाड बापाई परी देव मोसो अमोरी आता मेमण्या सर्गाचे रणी उल्लास पाव की त्या जगात वावंक पाव जाले तो आपणे सांगले बरे जीवन जाला आमा पासो देवा लागी मा संतोषानी उल्लास पावंक पार मरिये कित्याक स्वामी गरज जीवन जाला माग्या ये देवा तुझ्या पदांच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवन पणावरी
संसार संतोषांत होए दया के लिए तचे मैं लोग कर मैं मरी पार ससुर संजीनी ससुर संतोष संकाला बहुत सत्वर मंगतों त्यास पीस राम चार सिमिया मरी पार आमीन महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्मिया महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्मिया महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्मिया जब अगला बोल गया हम जरा क्या सिर की नदे मकर दिलाए जब एक मजे में उस वाड़े मकर रात संभार सलाए सिर ले हम चाह बाबा पे नहीं पसंद मगिया हम चाह बापा सिर की चाह तुझे ना पविसंत तुझे राजन कहियो तुझे किसी सरकार से तातु किसी संसार सा हम जी भी तस्वीर तुम जब पूर्व जन अरे नंद मन न के नेत्री ते मौन पावने उन सरकार का उन्हें वो नहीं होंगे वो तस्वीर नहीं कुनी तो कई सालारे मोर्सोना हाउस तो सभी तांते वो नहीं तो जो होंगे वो उन दो कथा तो ससनाम जी है तो सदा कल जीवित का समसर अब जीवित में जब हम दिता तो उन दो मुझे समास दब चुका तो अभी माउंट जी ने याद आवाज़ चौथा चेंज नियान करिया बिन जा बापा हम जा पुता कर त्रिशा कर त्रिशनी बाबा तचे देने दिल वो बाबा ते बुद करम को तचा शिक्षा का बराबर वावर काम का पाव के ले इजो जी कर ये वो लोग अनिष्टा का तका सदान सदा बन तसो पुड़ार परो जाने बनो नाम इति तो लगी मक्ता बापा हम जे मग ने आए के मोगळा बापा आज ख्रिस्तच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमात आम्ही बांधलेले जाताना या संभ्रम सो आत्मिक संतोष ख्रिस्त आणि त्याच्या आता सदांश असून दिमून आम्ही मागता सर्गीच्या बाबा आज हांगासर जमो जाल्ली आम्ही ख्रिस्ताचे तुझो आशीर्वाद मागता आणि आम्ही सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रिया सांदे जाऊच्या तुझो आधार मागता सर्गीच्या बाबा ख्रिस्ताच्या आवय बापाई संगी आम्ही तशी कोदोन कोदोन जाऊन ताच्या पहिल्या कुंगाराच्या संभ्रमांतही संतोष पावताना ख्रिस्ताचेर तुझो आशीर्वाद कलमून नम्रतायेन मागता आता ही आमची सर प्रार्थना जिजूच्या मागण्या सवे देवा बापा भेटून दिव्या आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाम पवयसा तुझे राजम कायम तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपटचो ग्रास आसम काही आनी आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पात्रां मगज आनी आमकां ताणे पडोवं दिवं नाका पूण वायटान ते आमकां निवार जिजूचे मयेक बंदन करून आतां आमी नमान मरी म्हणया नमान मरे कृपेन बदले समतीचे सगता स्वयं तो सदैव आणि सदैवी फळ जगशीचे जिस भगवंती मरी देवाच मे मौम्यका ते विनती कर आता नियमच्या वर्णाच्या वेळी आम्ही महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या तुम काळ सचा कोंड्या मुचा सचे गुरुवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या आता स्मरण की बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे मग
Mă șenom, hari e cariantă, căși devăci curpa ani besă gârge ce ghi, tășiză azi Crișoana că am măsăruace besama gârge ce. Decum ata Cris ai to asa, am măsăruace besama. Au lodita, putma cea, algarianii, mucariuce, ani Crișoana că am besamanii vorce. Deu tuca Abraham bari bavarti, Moise bari galto, Daniel bari vishwasi, David bari dairadi, ani Salma bari zanwayan borundi mon ame magtau. Tas Kristam cha sume marifat. Amen. Sume stam deu bari kuru. Oka chano surveri sume kade bari ekhari sambramache. Krist as aple kadza. Jesus seun santosara sa. Dicun, o santos, ama sarva sanghi, isurungare ili, ke katrun, tos, acharul gurun, asheta. Dicun, ata ulo dita, Chris, ani, acha avoi bapa sangata, ani bava sangata, mukare uce, ani, is, surungare ili, ke katrun, ami nanti karta. Tashin sa ami nanti karta, Chris sa so, podoi, Flavid Ashwin, ani, tachi aji, manestin, Magdalene de Cruz ani Celestine Vegas tani mukariu che ani akarya amka sagadiu che Mă găsesc eu.
Asta mi-e tidoră sambra mângă acel părtăm. Încă să rămân cu lătă și vării, poile, Hristăsă, poile o cungar. Ani dusră, tici uldi mai, Magdalene de Cruz, tine, tici 75 years acel părtăm. Tica zăr mă disă ce am ieșu vașii pătăi tău. Tășință, Hristăsă, ab, mani din fapt, Denis Disoza. Tăiu, tăci 62 vărsă să vătă de sărăbăr cărtăm. Tumă doga înghi, ea sâmbrăma ce, amul la spăteta, amul o cărta, mani de guap, Denis Disoza, ani Magdalene de Cruz, tani mocare un ce, ani tance izal mărghe, că zăl mă disă ce, că drun, că ză sunt totul, am măsărua să ghi, acelăm cărce. Carie, că te vodeză, vodzăm, varlanzăm. Ia carie așa, mukhel, vorșarca, abinandan, vătăuce, vas bizau nasam. Decun, aici carie așa, care vreni, e manista visun kadla. To vrutindă, ia zaktau nasam. Ani amasurmaso, mogadă, mogadă zau nasam. Prastutu, te bindurantă, saiklingar zau kam karnasa. Ani mukhlea, podeas disani, va munjuru, frigajek, साइक्लिंग जाऊ नु तेवे ते असत एकूट मचे कास ईश जाऊ नसत आणि आई लेवल बट वळंत दोन वर्षांची तनी सेवा देऊ नु लोक मगा जळ देखून आता उलो करता हम छ तुमचे मुखार मानदिक बाप अश्विन लॉरेंस क्रस्ता तुमचे मुखार येता आणि क्रिस्ताक आमचे सर्वच तर्फे अभिनंदनची दोन उत्तर बोलेदा देवपरी सांस तुमका मगा शनो कोर्त्या दिसा Orția Sanjere, amii hangasarasa. Asamar burgiak, minin juzul cea fergășit, păile poti cum garmelu. Ani Chris, pondra număr ata să lucre, amii sa de gânce număr tu jengi bădă. 15th număr mână, bădă baca să văsă. So 15th număr tum ca melu. Az Chris cea samramant, amii vantili zau cu, păile cum gara cea samramant vantili zau, amii tași mocaci hangasarasa. Ani green color sakle putam sobanas the bread of life the cup of joy this will be a blessed day unon english ant ya invitation bolas blessed day ar besamaso this munon tani te mention kela kita jesus kalsa un ya ni minor pya ila kate manes cloud ani manes tin saumya dikrus and so this rupot tanca am ube rău și că băsul la bără ne-a gândit este măstul, atunci băsă, să gândi băsă, mândă băsă, uite băsă însă o tisru putu Chris Shaw azi Jezul tu păinile pauti tăne cum garant ani tășens Jezul ce răcta mări fată tăne calză înghetlă asta ca sunt o să sudis tăcea bavan și cum gar tăne pălăi lupărnă tăca vala să uda să sună पण मोजोई तो से एक्सरसाइज जे संभ्रम मिली तका शास्त्र जाऊ करो एकल्या सोटल्या चेहरा बसा जे राया परी बसा जे सगळ्यांनी माका पळी जे बस ते सगळे शास्त्र जाऊ करो क्रिस्ता की तक मनते का दोगा भवन चे कुंगर पळे उपरा आज तो तका संदर्भ मिळना ते मान तका फाव केले मनेस क्लाउड आणि सौम्य तका देवा ते का भरत्यांचे देणे फाव केले तेव्हा करग ते काही बरे चरके बरे बुरगे तका मिळ पहिला सा क्लेटन तची दावी सपोर 11 स्टँडर्ड आ तो मुका रोसो कसा दुसरो अंगस्तर काही वसा 9th स्टँडर्ड आ या वसा तो पावता आणि तिसरो असा आयसोस एक बरे बरे व्हाईट ड्रेस सर बरे क्राउन गन बरे पण बसेल आता का बरोबर पण बसत करार आऊ देव तसनन स तो मका मेळो काही आणि बरे मॅच्युअर असते बरे बरे समजून असते पादर आई लागली थँक यू पादर वेलकम पादर मुनाम दुसरे पोटी जवान कर मस फादर मुना लो जवान सोड ना कर मुना लो फरेन कर ओ कोण मुदा कट पण बस बोले ता की मुना पण बरे एक मॅच्युरिटी असते बरी बोले लो तसे कडे आमे तका सड एक जित पडले डॉक्टर बुरगो अवस्थान आता आवे लगे दिसले की टेम्पोरा गरा कर ता की मुना ती म्हणाले बरोबर को खुशी झाली बरे शिकता
खुशी जाली आणि दुसरे कालेंडर आणि बरा करता कुमो करता मका ते बारे बारे हांवे कुमो केल्यार मस्त कामून येता पण आवयचे आणि दुसरे काले किचनात मस्त रांधून बरं हेल्प करता ज्यूस आणि बरं करता म्हणा की काम तितलें केल्यार पुरो आणि नेक्स्ट चाक करूंक शिकल्यार जालें नेक्स्ट बरें कर आमकांय खुशी क्रिस्ताक मस्त टॅलेंट आसा तशें म्हळ्यार एक बरो भुरगो घरांत आसलो आनी घरांत शिस्त वाडोवंक जाय क्रिस्त आज तूं मेन हांगासर हिरो तुका आमी सगळें बरें मागोवंक हांगासर आसात दोग हे आसा आसा धर्मीक भयणी आसात तुजी फ्रेंड्स आसा तुजे क्लासमेट्स दिसता जावं करो मुस्सन आसा आमी तुका कितें मागोवंक आयल्या तुज्या जिवितांत बरें जावं दी व्हडलो जायचे आनी बरें कर शिकाचें ह्या जाग जाता जाल्यार ह्या जाग जायचें नंतर बरें एकापोत दाखपावचें म्हणजे आमची सगळ्यांची आशा तुज्या कुटुंबा बराबर देखून तुज्या जिवितांत तुका बरें जावं दी एक लास्टाक तुका बरें मागता आसतना एक उतार तुवें सकाळीं उठताना आनी न्हिदो पेक्षा पयलें कितें म्हणाचें की म्हणून जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू तूं म्हाका जाय इतलें जिजस आय लव यू जिजस आय नीड यू इतलेंच तें सांगल्यार पुरो आनी दुसरी मागणी करता आसतना हें एक उतार सांगलें जाल्यार जेजू तुज्या जिवितांत आसतलो आतां अनेक संभ्रम आसलो ती दोडो म्हूण सांगलें ताच्या फुडें हांव अनेक सांगतां मेच्या 5 तारखेर मनेस्त क्लॉड आनी मनेस्तीन सौम्या हांच्या 18 वर्सांचो लग्न संदर्भ तांचो उत्सव 18 इयर्स बरें जिवीत जिवन आसा 18 इयर्स जेर ही खुशेची जोडी दोगांय सोबीत दिसतात दाटी मोटी आसात आज केक कट करता आसतना हांवें मस्त ऑब्जर्व करचें आसा मस्त पळोवचें मनेस्त क्लॉडाक पळयलें हांवें सगळ्यांनी केक कावयलें तशें मोन सुदार तो हुस्पून दिवचो मनीस काय हांवें आयकलें सगळ्यांक कुमो करचो मनीस तशें म्हळ्यार तुजें कुटुंब बरें आसा देखून हॅप्पी आसा तुमचें लग्न जिवीत इतलेंच बरें मागचें तुमकां ह्या मिनी जेजूच्या कृपेजींत आसात एका मुडी पोतावन आनी एक मिनी जेजूच्या कृपेज हांगासर जिवन आसा 18 आनी एक वर्सां देव तुमकां फावो करून तुमच्या जिवितांत म्हणून आमी तुमकां बरें मागतात तिसऱ्यान जी माय आसा 75 इयर्स जी प्लॅटिनम जुबली माय एक खुशयेन आसा बरें बरें भांगरपुरा घालां तिका बरें साडी घालून दिल्या ग्रीनर दिसता दोगांय दोगांय मांय उठूंक आयल्यो सगळीं दिसली कितें आज ग्रीन विसरलें संतोश असो दीस म्हणालो मांयक आपल्या भुरग्यांक सांगता नात्रां सांगता आज एक बरो संभ्रम 75 इयर्स ती कश्टांची म्हणून तुका जावना कित्याक म्हळ्यार तुजे आनी ती केस काळे आसा तशें म्हळ्यार आनी ती मस्त वर्सां तुका जिवंक आसा म्हणून अर्थ तूं बरें हॅपिली वयस चडली बरें करून संतोशांत तूं वयस चडली तुज्या जिवितांत आनी इल्लीशीं चड वर्सां देंवपाक कर दी बरी भलायकी तुका दिवन दी तुकांच 12 जाणां नात्रां आसात 7 जाणां भुरगीं आसात तुका सारकें 7 जाणां भुरगीं आसात तीं सगळीं हांगासर आसात सगळ्यांचें नांव काडी नांव बसना तीं सगळीं आसात मांय तुका आमी सगळ्यांच्या नांवान तुका बरें मागता देवाची आशिर्वाद मागता तुज्या जिवितांत सगळें बरें जावं दी म्हणलें आमचें मागणें आनी आयचो अनेकलो हिरो आसा आनी तो जावन आसा मांयक 15 वर्सां धाकटो तसो भाऊ पळयता आसतना कळना तशें 15 नुस्तो तरणाटो 60 इयर्स डायमंड जुबली थंय प्लॅटिनम डायमंड गोल्ड फुल्ल शायनींग जावन आसा फुल्ल तसलीं नांवां आयच्या दिसांनी 15 मुडी फिरगेजीचो तांकां उठ भाऊ भयणी 12 जाणां भाऊ भयणी 15 अकरेचो 15 थोडी माहिती हांवें हांगासर घेतली नेपाळांत आसा म्हणून हांवें आयकलां नासतना 15 पळयलें आजच नेपाळांत कसो 15 नेपाळांत पावलो कसो थंय पावलो त्या गांवांत म्हणून म्हाका एक क्युरियोसिटी आसली 15 60 इयर्स सोंपोवन 61 इयराक ताणें पांय दवरलो 15 जॉयन जाल्लो मॅंगलोर डिसीसीक आतांच्या विस्पासो क्लासमेट ताच्या उपरांत अलाहाबाद ताणी तांची शिकप शिकले उपरांत नेपाळांत गेलो म्हाका एक भोव पसंद यायचें कित्याक की म्हळ्यार असले आमचे मिशनरी आसात आमच्याच आमच्याच लागीं आमच्याच कुटुंबांतले आसात खंयच्याक एका गांवांत वचून थंय शुभ वार्तमान प्रकट करचें बरें काम करचें इस्कलाची जबाबदारी घेवची 15 केल्या आनी फाटल्या 30 आनी 4 वर्सांनी त्या गांवांत आपल्या 60 इयर्सान 30 आनी 4 वर्सां त्या गांवांत ताणें स्पेंड केल्यात कोणाच्या एका दुसऱ्याच्या गांवां बसून आमकां कशें मिशनरी येवन आमकां बावट दिलो तशेंच 15 बसून थंयसर शुभ वार्तमान प्रकट करून आसा 15 एक बरो तालेंत बंद बरो एक मिशनरी 15 15 हांगाच्या लोकांची चड तांच्या लोकांची चड वळख आसा नेपाळी भास तो शिकला हिंदी भास शिकला स्कूल वर्क करून आसलो परत प्रिंसिपल एचएम जावन आसलो आतां ल्हानशें भुरगें जिंत आसा म्हणालो कितलीं कुटुंबां आसात तुमी विचारलीं हांव आसची कुटुंबां भुरगेंच आसची 2000
तातले सगळे सोन्याकडला उरची घेतले सांगा पळ्या दोनच सगळे कुटुंबां दोनच कुटुंबांत आनीक शुभ आत्मान प्रकट करूंक तांकां आसा दोन कुटुंबांत दोन कुटुंबां मात अशें दुसरी जबाबदारी तांकांय दिल्या आनीक तांचो काम वावर करूंक आसा पदरा बनो तुमी 60 इयर्स संपयल्यात तुझ्या व्हडल्या पयली बरी आमी 75th आमी सांगात मेळटलो आनीक तुमकां 75th मेळोवंक 30 वर्सांची ह्या जागी जिणी तुमी आतां प्रारंभ केल्या 30 वर्सां आनीक ह्या जागी जिवीत तुमकां मेळोवंक मेळ्ळें आमचे मागणी आखेर करचे फुडें सगळ्यांनी तुमच्या तर्फेन तांकां बरें मागतां खेदाळे आवाज कसलो MC कितें उलयता कसलें DJ कशें प्ले करता कितलो आवाज हें सगळें म्हाका आजून 2 वर्सां भितर समजलो आवाज असो संसार तो आज हांगासर येतना इतलो आवाज उणें आसा लोक चड आसा एकामेकाक उलोवचे बरें दिसता एकामेकाक आमी उलोवन रावया वळख करया एकामेकाची एक हळदीची आमची फिरगस बरी फिरगस एकामेकाची वळख करया एकामेकाक आमी बरें मानू क्रिस मनीस क्लॉड तशेंच सौम्या आमची मग्दलीन माय आसा तिका फादर डेनीस डिसोस आसा तुमकां हर एकल्याचे तर्फेन अभिनंदन पटयता उल्लास पटयता देव बरें करूं क्रिस्ताक बरें मगल्या फादर शॉ फादर अश्विन तुमकां हांव धन्यवाद म्हणटा मगाचें नांव क्रिस आज कसो दिसता हाव डज ही लूक वय सुपर कसो दिसता वय ही लुक्स शायनी वय तो अंतराळाच्या नखेत्रां बरी पजळटा सुर्याचे किरणां बरी ताचे वस्तू धवें आसा ही परजळ ताच्या जिवितांत सदांच उरूंक दी म्हूण हांव हांगा समजल्या सर वळ्या तर्फे हांव आशयतां आतां हांव उलो दितां क्रिस्त आनी मुखार येवचे आनी ताचे काळजांची उतरां आमच्या मुखार दवरचीं आतां तुमचे समोर क्रिस्त जेजूक हांव अर्दां दिता जेजू म्हाका सदांच म्हज्या काळजांत राव जेजू जेजूक म्हाका जल्म दिवन बऱ्या शेगोणाने क्रिस्ती मावण्याने वाडयल्या म्हज्या मुगाच्या डॅडी मम्मीक हांव सदांच रुणी जावन आसा म्हज्या सांगात आसोन केलो म्हाका सदांच सांगात दिल्या मोगाच्या क्लायंटान धाडूंक आनी क्लायंट धाडूंक थँक्यू म्हणटा म्हज्या थँक्यू म्हज्या प्रोग्राम मायंड बापू मोशनकर आकेंकर मामांकर मामाक लावकर आंटी सर काजीन आसून देव बरें कर भोंवता सांगात सांगात सर म्हाका सदां सर पाटी उलयल्या म्हज्या मोगाच्या पोतर न क्लावीर आशिल्ल्या क्लावीर आशिल्ली सदां सदां सर आबारी जावन आसा म्हाका मोंगाराक तयारी केल्या एक स्पर्धक आमचो तितून शिकयल्या टिचर आमचो उपकार भोंवता देवादीन जाल्ल्या म्हज्या दोगांय आबाक तशेंच सर तेराकेकर मोशे आनी मोशे मानकर रस्मा सोडश्यो मागता तशेंच सर हांगासर येवन म्हज्या संतोशांत वाटेर जाल्ल्या सर व कुटुंबदारांक वाड्यारांक शेजारांक तांच्या कोणाक सोडिनासतना सर उतरां देव बरें कर म्हणटा थँक्यू बरें म्हणलां कोणाकय सोडिना अशें ताणें देव बरें करून म्हणलां ताका हांव आमी आभारी जावन आसा मग अशें न्हू आनी उखलो थोडो वेळ थोडे गेम्स हांव करूंक हांव आशयतां आतां पयले गेम्स हांगा जमा जाल्ल्या सर भुरग्यांक आसतले हांव उलो दितां ह्या सरांत आसच्या 10 भुरग्यांनी मुखार येवचें आनी गेमांत पार्टिसिपेट करचें पयले आमच्या 10 भुरग्यांक ह्या गेमांत खेळोंक अवकाश आसा देखून हांव उलो दितां भुरग्यांनी मुखार येवचे आनी ह्या खेळांत भाग घेवचे पयली येवच्या 10 भुरग्यांनी
इवन सिंपल आसा तुमच्या हातीन एक पेपर आसा आनी थोड्या पेपरान एक नंबर आसा. तुम्ही मुखार वेचे आनी सभेत बसल्या तुमच्या इश्टा मात्र दोंगी कोणा दोंगी त्या नंबराच्या मुखल्या कुशीन वा पटल्या कुशीन एक नंबर ॲड करचे. कळले की भुरगीं तुमच्या लागीं येताना पेन हाडून येतात तांच्या हातीन एक पेपर आसा त्या पेपराच्या मुखल्या कुशीन वा पटल्या कुशीन एक नंबर ॲड कर तांकां पाटी धाडचे. आता भुरगीं तुमच्या समोर वॅलेरियन डिसोजा तशेंच सायब वेगर फिशर डिसोजा तुमकां ह्या कार्याचो मागीर मगोसो हांव येवकार म्हणटा. मग अशें न्हू आमी गेमाच्या फुडें आसतले. तुमी सर चिंतून बरो हे गेम कशें करता म्हणून तांकां हांव एक पेपर दिलें आनी आमी दिले नंबराच्या मुखल्या कुशीन वा पटल्या कुशीन एक नंबर एड करूं म्हणलें आनी ह्या बरयल्ल्या नंबरान कोणें हायेस्ट नंबर करून धाडला ती आज ह्या गेमाचे वीत जावन आसात. देखून म्हाका दिसता थंय एकल्या 91 म्हणून बरोवन हाडला धाकटुलो चिडको तो आज ह्या गेमाचो विनर. हांगा एकले हांवें 1 बरोवन दिलें तेन्ना उपकार 9 कोणीक बरोवन दिला सो तो वीन जाता 91 डी ऑन ह्या गेमाचो वीन जावन विनर जावन आसा. तुका ह्या कार्याचे शुभाशय पटयता. देव बरें करूच्या सर स्त्रियां बसय काय पडटात रिसली सर स्त्रियां मुखार येवंक हांव विनंती करता काय पडटात गेली सर स्त्रियां आतां मुखार येवचे. बॅगन वेट करनाका तुमी वेगी वेगी आयल्यात गेम्स वेगी सांगता आनी कार्य वेगी मग करता. सर्वांत सोबीत काबार दिसतली आनी ही सरळ स्त्री म्हणपाक दिसतात. तुम्ही मुखार आयल्यार एक गेम सोंपता देखून हांव उलो दिता क्लियरी मुखार येवचे आनी ह्या गेमान पार्टिसिपेट करचे. कोणें कपड्यान नुस्तो फीड काडल्या ती आयच्या कार्याची विनर जावन आसा. देखून म्हाका देवीन हेल्प करचें आनी फीड काउंट करचें. तिने तिच्या कपड्यांचा 7 व्हिडिओ काढल्यात देखून तिका हांव शुभाशय पटयता. आता मुखलो गेम जावन आसा आमच्या सरांच्या सर जातल्या कोणा कडे पुन्हा सभेची भूंस आसा पळय तांणी मुखार येवं येता कोणा कडेन पुरा की बंच आसा की सव्याची बस तांणी ती घेवची आनी मुखार लायन रावची वीथ द मल्टीपल कीज तांणी ती घेवची आनी मुखार येवची तुमचीच जाय म्हणून ना तुमच्या दगले कसले बगले कसल्याची की हे घेता आनी ह्या गेम्सान पार्टिसिपेट करी.
हायेस्ट की असर पड़ा ती आई चाहिए के मजे में ना रहा कौन अच्छा की पंचर हायेस्ट की असर ती या के सजे में ना Mal.
साड्यांचो आमरो मगशनो या संभ्रमाचे रुचीक जे म्हणता येत असा आता उलो दिता मानदीक बाब अश्विन तानी मुखार येवचे आनी जेवण पयले मागणे म्हणचे सर्गेच्या भोव मोगाळ बापा आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्घ दिता आमकां हर एकल्यांकी तुवें सगळ्यांत हाडलां क्रिस्ताचेर तुज्या कुटुंबाचेर आनी हांगासर आसल्या आमच्या सुमेस्ताचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी हांगासर आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आनी मुखेन आसच्या हर एकल्या स्वामी गुडासकार तांचे कडेन तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता स्वामी हें मागणें करता तुज्या पवित्र नांवान आमी आतां देवाचे आशिर्वाद आमी सोडयता सर्वेश्वर तुमच्या सोवे आसूं सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं देव बरें करूं